मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. हिलेल नांवाचो एकलो जाणटो तत्वशास्त्री मेस्त्री आसलो आनी ताचे लागीं मायमोन नांवाचो एकलो शीस शिकतालो. त्या विद्यार्थ्याची प्रगती पळोवन हिलेल खूब खुशाल जातालो. पूण मागीर दीस वेता वेता हिलेलान पळयलें हो आपलो शीस मायमोन चड आपलो विस्वास तत्वशास्त्राचेर फिलॉसॉफीचेर दवरता आनी ताचें उलोवपूय तशेंच जालां. आनी आतां तो मागणें करिना आनी म्हणटा मागणें करून कितें फायदो? मागणें केल्यार देव बदलतलो वय? हांवें मागलें तो दितलो वय? अशें तो म्हणटा. देखून हिलेल मातसो दुखी आसलो. पूण ताणें कांयच म्हणलें ना. एक दीस हिलेल भायर बसून आसलो आनी दुखी आसलो. मायमोनान आपल्या मेस्त्रीक पळयलो आनी मेस्त्री लागीं म्हणलें, मेस्त्री तूं खूब दुखी दिसताय, कितें बरो नाय? मेस्त्रीन म्हणलें, ना हांव बरो आसां, पूण म्हजो एकलो मोगाचो इश्ट आसा, तो शेतकार आनी तो शेतां लायतालो, पीक काडटालो आनी आपल्या पोटाचो आनी आपल्या कुटुंबाचो ग्रास जोडतालो. आतां ताणें शेतां लावचीं सोडून दिलां आनी म्हणटा देव आसा न्ही, तो मोवाळ दयाळ न्ही, तोच म्हाका आतां खाण दितलो. तेन्ना मायमोन म्हणटा, हे तो तकलेन सुटला काय कितें? पिसो जाला काय कितें? हिलेल म्हणटा, ना तो बरो आसा, तकलेन सारको आसा, पूण ताका आतां कितें जालां तें म्हाका समजना. तेन्ना मायमोन मेस्त्रीक म्हणटा, तो घाम काडिना आनी सगळें देवाचेर सोडता, अशें करून तो देवाक ताळणी हाडटा न्ही, ताणें घाम काडूंक जाय. त्या वेळार हिलेल म्हणटा, तुजें सारकें, पूण हांव कोणा विशीं उलयतां जाणा? तुजेच विशीं. तो शेतकार आपली नदर भुंय कडेन दिवंक आतां तयार ना. इतले दीस ताची नदर भुंय कडेन आसली, करतालो काम, घोळटालो, आतां सोडून दिला. आनी तुजी नदर सर्गा कडेन ना, थंय ताण तुका आत्मीक खाण मेळटा, तें सगळें तुवें सोडून दिलां. मायमोनाक मेस्त्री कितें सांगूंक सोदता तें समजलें आनी तो बदल्लो खंय. आमच्या जिवितांत वावर आनी मागणें, घाम आनी प्रार्थना दोनी बरोबर वचूंक जाय. खंयचेय एकाचेरच आमी भर दिवंक जायना. हांव घाम काडटां, हांव घाम काडटां, हांव घाम काडटां, देवाचो म्हाका आशिर्वाद नाका, बेसांव नाका, अशें म्हणूंक जावचें ना. हां, देव आसा, सगळें देव पळयतलो, म्हण हांवें कांय करचें ना, अशेंय जायना. जेजुईत संस्थेचो घडणार सांत इनास लोयोला अशें म्हणटा, जेन्ना तूं एक वावर करताय, तो वावर तुवें असो करूंक जाय, मन लावन करूंक जाय, घाम काडूंक जाय, सगळें तुजेरूच आदारून आसा अशें चिंतून 100% तुवें घाम काडून तो वावर करूंक जाय. आनी तो वावर करून जातच तुवें म्हणूंक जाय, जें कितें हांवें करचें आसलें तें सगळें हांवें केलां,
खंयचा उणें पडूंक ना. आतां सगळें देवाच्या हातांत आसा. तो पळोवं दी अशें म्हणूंक जाय. म्हणजे म्हज्या घामाचो फळ देव दितलो. लातीन भाशेंत एक सांगणी आसा, ओरारे एत लाबोरे, मागणें कर आनी वावर कर. म्हणजे मागणें आनी वावर दोनी बरोबर वेताना आमच्या जिवितांत आमकां जैत मेळटा. म्हणटच आमी सदांच आमच्या जिवितांत आमच्या वावराक, साधनाक, घामाक आनी दुसरे वाटेन मागण्याक, ध्यानाक, प्रार्थनाक समासम जागो दिवया आनी आमचें जिवीत आमी अर्थाभरीत, सुफळभरीत करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.